टॉमस सिक्साचो गोवा फॉरवर्डाचो कँडिडेट चालू केल्लो आसा. आमचो हो आतां तिसरो रावंड आसा. आमचे आमचे हे सगळे गांवचे हे जे हे आसा खूब प्रश्न खूब आसा आमचे ते सॉल्व करपाक लागून हांव ह्या वाठारांत रावंड आसा. रिस्पॉन्स सगळ्यांचो सामको बरो येता कित्याक लोकांक एक एज्युकेटेड आनी क्लीन म्हणटा तसो असो एक हें जाय. परत परत तेच कँडिडेट येयल्ले लोकांक नाका कित्याक प्रत्येक जाणां ह्या ह्या वॉर्डांतल्यान त्या वॉर्डांत त्या वॉर्डांतल्यान ह्या वॉर्डांत रावता आनी फॅमिली राजी चल्लेलें आसा तेन्ना लोक प्रिफर करता एक क्लीन आनी यूथ आनी ज्याची ज्याचे बरोबर भरपूर म्हणजे यूथही आसा अशें त्या यूथ आसा पळय न्ही ते ह्या वाठारांत ह्या वाठारांत भरपूर कामां आमी केल्लीं आसा. गेलीं 5 वर्सां जे बबिता आंगले प्रभुदेसे आशिल्ले न्ही ह्या वॉर्डांत तेन्ना आमी तेजे बरोबर रावन तेणें आमकां खूब ह्या वॉर्डांत काम करपाक खूब संदी दिली आनी आमी हांवें तेजे बरोबर रावन खूब हांवें कामां केल्लीं आसा. तें एक आमकां एक ह्या एका इलेक्शनाक बरें पडलां. लोक आमकां प्रत्येक घरान येवकार दिता की बाबा तुजो असलो कँडिडेट आमकां जाय आशिल्लो तो आतां ह्या एका मेळटा. आमी गेल्या 5 वर्सांक बबिता कावन्सिलर आशिल्ले न्ही एक तेजे बरोबर रावन पळय जें काम शिकलो न्ही तेंच हांव काम फुडें व्हरत रावतलो. आनीक आमचे विजय सरदेसायान ह्या हितून वाठारान सगळे म्हणजे सिवरेज सामकी 100% सिवरेज जाल्ली आसा. अंडरग्रावंड केबलींग 100% जाल्लें आसा. रस्ते तर आमचे सगळे गुळगुळीत जाल्ले आसा. थोडे उल्ल्या करपाचे तेका हांव फुडें येयलो जाल्यार हांव हें करतलो फुडें व्हरतलो. दुसरें म्हटल्यार हांगसर डोर टू डोर कलेक्शन सामकें बेस्ट जाता आनी प्रत्येक जाणांनी म्हाका कितें म्हटलां की विजय सरदेसायान पळय हें स्टेप घेतलेलें आसा तें सामकें हें करपाचे सारकें. सो ह्या वॉर्डान मरे सांसवडप तुमी खबर आसतलें सांसवडप हो आतां आमच्या कावन्सील लेवलाचेर उरलो ना तो म्युनिसिपल लेवलाचेर पावल्लो. पूण ताका जर तोडगा दिसलो ताका जर तो इश्यू सॉल्व करता जाल्यार आमकां एकच म्हणटा तो विजय सरदेसाय आनी ताका लागून आमचो पॅनल गोवा फॉर्वर्डाचें पॅनल ह्या म्युनिसिपालिटी येवपाची सामकी गरजेची आसा. हें जर तर येयलें न्ही जाल्यार हो ह्या प्रश्नाचेर सुटावो करपाक हांव प्रथम माध्यम दितलो. हांव पयलीं म्हणजे तें हें करपाक कित्याक सांग हो फक्त आमच्या वॉर्डाचोच असो न्ही फूल मारगांव मडगांवचो इश्यू आसा हेल्थाचो प्रॉब्लेम आसा. सो ह्या हेजेर हो जर तर तोडगा जर हें जालो जाल्यार हांव म्हणटलो मनाक की म्हागे कितें एक साध्य जालें म्हणून म्हणजे हांव लोकांक वोटर्सांक तुज्या वोटर्सांक हांव वोटर्सांक सांगपाक सोदतां की जसो तुमी आतां म्हाका सगळ्यांक म्हणजे सांग सांगपाक सोदतां की तुमी जसो म्हाका आतां सामको सपोर्ट केल्लो आसा तो फाल्यां इलेक्शनाक तुमी प्रत्येक जाणांनी घराच्यान भायर सरोन म्हाका तुमचे मोलादीक मत म्हाका दिवन म्हाका भरघोस मतांनी जिखून हाडचो आनी तुमची सगळ्यांची कामां करून घेवची. उरलेली कामां आमी फुडें कावन्सील येतकीर आमी सगळीं करून घेतले. ओके.